झेफानिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सियोनाच्या धुवे संतोषान भोब मार, इस्रायेला उल्हासान गितां गा. जेरुसलेमाचे धुवे संतोष बरेत सा, सगळ्या तुझ्या काळसान उल्हास येत सा. तुझेर पडलेले फरमान सर्वेस्परान पयस केला, तुझ्या दुस्मानांक ताने फाटे धांवडायल्यात. इस्रायेला सोराय सर्वेस्पर तुझे मोदय आसा, तुझेर अनेक विघ्न येतले म्हण भिरांत धरची गरज ना. त्या दिसा जेरुसलेमा विशीं अशें म्हणटले, सियोना भिये नाका, तुझे हात गळोंक दी नाका. सर्वेस्पर तुजो देव तुझे मोदय आसा, जैत दितालो झुजारी तो. तुझे विशीं तो आनंद भरीत जातलो, आपल्या मोगान तो तुका नवे करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात तशे तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो. हांव तुझे निर्भाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीक भोगूंक पडची ना. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुमी निथिवंतानो सौम्यांतय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. विणो वाजोवन सर्वेस्पराचे स्तोते करा, दासऱ्यांची किन्नरी वाजोवन ताका कीर्तना गाया. ताच्या मानाक एक नवें गीत गाया, संतोषाच्या नादान मधुर संगीत करा. श्लोक. तुमी निथिवंतानो सौम्यांतय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची, ताच्या काळजाचो येवजण्यो संततीचे संततेक. सर्वेस्पर जे परजेचो देव, जे परजेक आपले दायज करून ताणे वेसन काडल्या, ती परजा करीच सुबाकी. श्लोक. तुमी निथिवंतानो सौम्यांतय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. आमचो आत्मो सर्वेस्पराचे वाट पळेवन आसा, तो आमचो आदार आनी आमचे ढाल. ताचेतय आमचे काळेज संतोषता, ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. श्लोक. तुमी निथिवंतानो सौम्यांतय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. हे घडून थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवें गेले. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरून एलिझाबेथीक तिने नमन केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमन आयकताच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या थाळ्यान म्हणाले, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुझे कुशीचे फळ. म्हज्या सुम्याचे माथेन म्हजे भेटेक येवचे हे भाग खंयतावन म्हाका फावो जाले. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडताच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेले तूं कितले भागी. देवाचे उतर हे. वाखाणणे तुका क्रिस्ता.